काय ना, चतुर्थी पयलीं आमी हांगासर ह्याच रस्त्याचेर पेडण्यासून चोपड्या वचणारो हो मेन रोड, ज्या रोडांसून मोपा एअरपोर्टासून येणारे ट्युरिस्ट आसात, हांगासरले स्थानिक आसात, विद्यार्थी आसात, हांगासून जे रहदारी करतात तो हो मेन रोड चोपड्या पासून पेडणे किंवा मोरजे पासून पेडणे वचणारो किंवा इतर फुडें मागीर हायवे कनेक्ट करणारो. आमी हांगासर चतुर्थी पूर्वी एक पिसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन केल्लें, पिसफूल प्रोटेस्ट केल्लो. ह्यो रस्तो त्वरीत चतुर्थी पूर्वी हो त्याची डागडुजी करची म्हणून. त्याच्या पयलीं 15 ऑगस्टाक हांगासर आमचो जो स्वातंत्र्य दिनाचो कार्यक्रम जाता त्या कार्यक्रमाकूय हांगासरल्या आमदारान आमकां वचन दिल्लें सगळ्या लोकांच्या फुड्यान की हो रस्तो आपूण चतुर्थी पूर्वी पूर्ण करतलो किंवा त्याची डागडुजी तरी करून घेतलो म्हणून. पूण चतुर्थी पूर्वी जाली ना ती. पिसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन, पिसफूल प्रोटेस्ट करूनय जावंक ना. आज 9 दिसाचो गणपती, 5 दिसाचे गणपती लोकांनी पयलीं हेले बीन पूजन करपाक आणि 5 दिसाचे गणपती पावयले बीन. गांवांत मोठ्या प्रमाणात 5 दिसाचे गणपती असतात, पावयले. आज गांवचो मोठो गणपती सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचो हो 49वो गणपती, जो ह्या रस्त्यांसून त्याची भीमा खान मिरवणूक वयता. आणि अशा ह्या रस्त्याच्या परिस्थितीन जर पळयलें जाल्यार ही मिरवणूक काडता येयनासली. आणि म्हणून हांव मंडळाचें कौतुक करता, कारण हांगासरल्या पारशे सार्वजनीक गणेशोत्सव जे नवनिर्वाचित मंडळ आसा, जे गेल्या वर्सा 2 वर्सां पयलीं ज्यांनी हो कारभार हातीन घेतला, त्यांच्या तकलेनसून ही संकल्पना येयली आणि त्यांच्यांनी आज हांगासर ही खडी वगैरे हाडून त्यांच्यानी जो हो रस्त्याची तात्पुरती जी डागडुजी करपाचें योजना, त्यांच्या खरें म्हणजे हांव त्यांच्या खरेंच काळजांतल्यान कौतुक करता आणि मागता की सरकाराक आतां तरी जाग येवची म्हणून. चतुर्थी जाली आणि गणरायां कडेनही प्रार्थना करता की किंबहुना फुडची चवथ किंवा फुडची चतुर्थी येवच्या पयलीं तरी हो रस्तो हो लोकांक पूर्ण मेळचो आणि फुडची जी 50वी जी मिरवणूक आसतली ती ह्याच रस्त्यान बऱ्या दिमाखान वयची, ज्या रस्त्याचे आमी सादारण हो रस्तो एका टायमाचो हो वन ऑफ द बेस्ट रोड आसलो हो तालुक्यांतलो. कोणें जर हांगासर आमचे कोणें जर येयले, गेस्ट येयले, कोण सोयरे पावन येयले ते कौतुक करतले आमच्या ह्या रस्त्याचे. असो हो रस्तो आसलो आणि ह्या रस्त्याची अशी दयनीय अवस्था करून दवरल्या. मागता परत एकदा सरकारा कडेन आयच्या दिसा ह्या सार्वजनीक मंडळाचे तरी तुमी मनान घेया आणि हो रस्तो चतुर्थीच्या नंतर मातशें सुद्धा जरी तापले जाल्यार त्याची त्वरीत थोडीशी डागडुजी करा, मातशी तरी थोडीशी तरी सेन्सिटिव्हपणा दवरा आणि ह्या रस्त्याचे लक्ष घाला. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.